ब्रेसर सकाळी फोणे नगरपालिकेच्या नव्या इमारतीचा बुनियादी फातर बसेलो. यावेळी शेतीमंत्री रवी नाईक, शहर नियोजन मंत्री विश्वजित राणे, नगराध्यक्ष रितेश नाईक आणि मुख्य अधिकारी योगराज गोसावी हजर आशिले. फोणे शहरा खातीर एक मास्टर प्लॅन जावपाची गरज आसा. मास्टर प्लॅन तयार झाल्या उपरांत त्याच्या आधारान आम्ही बऱ्योचश्यो गजाली चालीक लावूंक शकता. हे खातीर फाटल्या जिसुड्याच्या बसकेत फोणे शहराचो मास्टर प्लॅन आम्ही तयार केल्लो असे शहर नियोजन मंत्री विश्वजित राणे पत्रकारां कडेन उलयले. आयज की आमकां जो फाउंडेशन घातला बिल्डिंगेचो, कारण ही बिल्डींग 120 वर्सां म्हाका दिसता मुर्जी हांव आयलो तेजी पयलूची, कित्याक हे आमी म्हणटले काम मुनिसिपालिटी पळोवना आनी हांगा हे कंप्लीट तालुको पळयताले, फोंडा तालुका त्या वेळार, आनी तेन्ना ही काम मुनिसिपालिटी आनी एक दुसरे फाजेंत आशिल्ले, ती आमी ती बिल्डींग मोडून ती आमी नवी थंय मात केली. तशीच आतां ही आमी प्रिजर्व करतात, कारण ही आमकां दवरपाची राखून दवरपाक जाय आनी हाका लागून आमकां दुसरे कडेन आनीकय एक आमकां बिल्डींग जाय पडटली, तिवूय आमकां दिसता अमृत जे आसा तितूंतल्यान जे गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचे पयशे येता तितूंतल्यान आमकां मंत्र्यान हांगासर पयशे दिवचे, जेणे करून हांगासर उदरगत जावपाक जाय, कित्याक मनशान हें आसा आमकां जागा ल्हान आसा, तितलेंच आमकां एक हांगा जाय आनी तशीच आमी टावन प्लॅनिंग आनी हेका सांगले पिडीक की आमकां एक बाय रस्तो जाय मदीं, आमी ऑलरेडी ते मार्क केला आसा पिडीचेर, मात मस्तो आमकां एक रस्तो थंयच्यान आनी त्या रस्त्या येयले आमकां फंड्स जाय म्हणपाचे जाल्यार एक्वायर केले बऱ्या पडटले आनी जेणे ट्राफीक खुबशे त्रास जाता लोकांक ते बऱ्या पडटले. फाटल्या जी सुडाच्या मिटिंगेन आमी मास्टर पोंडाचो मास्टर प्लॅन ऑलरेडी आमी अप्रूव करून घेतलेलो आसा, म्हणजे तुमकां योग्य तरेन तुमकां कॉन्फिडन्सान घेवन आनी मेन म्हणजे हांवें आमचे सेक्रेटरी नवे आयिल्ले आसा तांकां सांगिल्ले आसा की तुमी टायम टू टायम चेअरपर्सन आनी सी ओ चे संपर्कान रावन, पयर आमची एक इन्फॉर्मल मिटींग जाल्ली आनी तांकां सांगून की बाबा तेंच्या मनान कावन्सील एन लोकल बॉडीच्या मनान कितें आहा तें बी रिप्रेजेंट करता आपआपलो वॉर्ड आनी आमकां जर प्रोग्रेसीव एक वेगळ्या तरेचो अप्रोच घेवन फुडें वचूंक जाय तर आमकां लोकल बॉडी कॉन्फिडन्सान घेवन फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसूंक जाय. जी सुडाच्या माध्यमांतल्यान आमी ह्या दिसांनी जायते आमी प्रकल्प सँक्शन केल्ले आसा, कमीत कमी 100 कोटीचे प्रकल्प आमी सँक्शन केल्ले आसा आनी मेन म्हणजे कितें आहा की जाय ते मुन्सिपॅलिटी एरियान जाय त्या लोकांचे जे डिमांड्स तुमचे जे रेजोल्युशन्स आहा त्यो रेजोल्युशन्सच्या माध्यमांतल्यान आमी ह्यो गोश्टी फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसता. मुन्सिपालिटी सेल्फ सस्टेन स्वता पांयचे उबी रावपाक आमकां हें रेवेन्यू जाय म्हणून हें सगळें आमी गोल्डन जुबली आसूं, शास्त्री हॉल आसूं, हें आमी सगळें बांदून इमिजिएटली तेजें ऑप्शन जावन आमकां रेवेन्यू येवपाक जाय आनी आमी सेल्फ सस्टेन आमच्या पांयचे उबे रावपाक जाय, हेच्या खातीर आमी सगळें जोरान कामाक लागला. तशेंच पालिका बाजार सुद्दां आमी सुंदर बांदपाक सोदतात, फीश मार्केट आसूं, वेजिटेबल मार्केट आसूं, सेपरेट करून तें मास्टर प्लॅन करून बेगीनच्या बेगीन आमी तेजें काम चालू आसा, तें हांव फॉलोअप करतां वीत सुडा ऑफिशियल्स, गेमी ऑफिशियल्स आनी आमकां ऑनरेबल विश्वजित राणे हेंचो हेल्प आसतलो. तसोच चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत हेणी एडमिनिस्ट्रेटिव्ह अप्रुवल, फायनान्शियल अप्रुवल हे बिल्डींग दिला. मेंबर्स, लेडीज एंड जेंटलमॅन, this is my very brief but very pleasant duty today to thank every one of you for taking out the time and attending this function. I would like to thank our chief minister and through him the government of Goa and DMA for providing the support for this building. I am also grateful to government of India for the 60th year liberation grants through which we are able to fund this building. And I would like to thank the council members, the chairperson, ex-chairpersons who supported the idea of this new building here. And finally, the staff of the Ponda Municipal Council, because CEOs change, the council change, but it's the staff who make the work a success. Prima Khatir, Chalchitra Patrakar, Sanjay Naik, Phone.